हांव मायनॉरिटी मोर्चा वेळ्ळी एज अ प्रेसिडेंट फ्रँकी फेर्नांदीस आमकां चड खुशालकाय भोगता आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंताचो वायट दिवस आमकां हिंगा मानोवपाक आमचे मायनॉरिटी भाव सगळे वचन दिसता मारपी हांगा ताका लागून तेय म्हणपाक लागले आमकां सांगपाक लागले हिंगाचे आमी तेजी बर्थडे सेलेब्रेट करया म्हण आमच्या गांवांत बेतूल सो ताका लागून आमी सगळे लोक हांगा आयला ताका लागून आमी आख्खे मायनॉरिटी ग्रूप फ्रॉम वेळ्ळी आखो आमी एकठांय जाल्या ताजें सेलेब्रेशन करपाक तेजे बर्थडे तुज्या जल्माचो हॅपी बर्थडे म्हणून उगडास कोतां तुजो स्वर्गार 4 दिसांचो होडेन खुशेन साळपाचो हॅपी बर्थडे म्हणून सियाम उगडास कोताय तुजो हॅपी बर्थडे टू यू हॅपी बर्थडे टू यू हॅपी बर्थडे dear Siam, happy birthday to you. आज आमी हिंगा सगळे एकठांय जाल्या सीएमाचो जल्माचो दीस मनोवपाक कित्याक असलो यंग डायनामीक लिडर आमकां मेळोंक आमकां व्हडलें गोंयां भाग जें डेव्हलपमेंट गोंयांत जालां तें तुमी पळयलां सांगपाची कांयच गरज ना पयलें कितें जावं ना तें आतां सीएम बाब आमचो करता रात दीस आमकां कोविडाक टायमाक आमकां तो वावरलो आनी जायतें तेणें बरें करून दाखयलां आनी फुडें आमच्या जायते वेळ्ळी कॉन्स्टिट्युएन्सी जायतें बरें जावपाचें आसा म्हाका शक्य आसा की सीएम साहेब आमगेलें करून दितलो सर हें आमचें करतलोच काम आमकां तेजेर खात्री आसा आनी आमकां खूब खुशालकाय भोगता आज त्या जल्माचो दीस मनोवपाक थँक्यू व्हेरी मच हॅपी बर्थडे सीएम सर माय मोगाचो येवकार दिता आज ह्या जाग्यार आमी आयली म्हूण आमच्या बाब सीएमाचो बर्थडे सेलेब्रेट करपाक आनी आमी हे पंगडांक भितर सरल्यांत फकत आमच्या सगळ्यांची कामां जावपाक आमची जायतीं कामां फाटीं उरल्यांत रस्त्याची बिजलेची उदकाची ती आमचो सीएम बाब आमकां करून दितलो म्हूण म्हाका शक्ती आसा आनी हांव भावार्थान उलयतां तुमची बी सगळ्यांची कामां तो करून दितलो कसली जास्ती धरी नाकात आतां आमच्या बाब सीएमाक आमी हॅपी बर्थडे वीश करतात हॅपी बर्थडे सर many happy returns of the day today and always. God bless you. Thank you. On the spot we have just cut the birthday cake and I would like to wish our honorable CM a very blessed happy birthday. And I'm here on behalf of along with this minority morcha because I feel that there is no development in this area and other places like Panjim or maybe some other places a lot of development has been done. So I request our honorable CM that please take into consideration our views and sooner the better. Please try to do the development wherever necessary and thank you. तुम्ही पळयतात GNH.